तुझें नांव कितें? जोकिम फेर्नांडीस. कमिंग फ्रॉम? खंयसून येता? दिकरपाली. कितें त्रास जाताले तुका? ते तकली घुंवताली खंय न्हिदोन दिसतालें सारकें आनी उठोंक दिसना जालें, इतली तकली घुंवताली सारकी. कितें चोयलें जाल्यार तें आख्खें घर घुंवन दिसतालें आनी सामकें त्रास जाताले. फूल रिवॉल्विंग जातालें, ताका वर्टिगो म्हणटात. कितको तेंप जालो हें जाल्यार? हें जालें आतां 15 दीस जाले. 15 दीस जाले. आनी मागीर कितें उपाय केलो हेजेर? तेजे दोतोरांक गेले, ते मेडिसीन घेयले, वटिगो वर्टिगो म्हणून गुळी घेतलेली. ते मातशें तरताले, अणको जाताले. हम्म. सारकी कंप्लीट जायना जालें, अणको पोतून कोमेस जातालें, वॉमिटींग जातालें, संडास जातालो भरपूर सारकें. तें सगलें मागीर दोतोर मागीर कोणें सांगलें ती मडगांव पेंचर सेंटर थिंग वचून चोय म्हूण. मागीर थिंग गेलो जाल्यार थिंग नासलोलो. मागीर थिंग नंबर मेळ्ळो. मागीर नंबरान मागीर हिंग फोन करून मागीर हिंग येयलो. दोतोरान सांगलें तुका ट्रिटमेंट आहा म्हणून, रोखडो बरो जातलो म्हणून. आतां हांव 4-5 दीस जाले येयल्यार हिंगा. आतां रोखडो बरो जालो. आतां तकली घुंवना, ते भाशेन चॅक कर हें बीन जायना म्हाका. तूं फ्रेश आयलो न्ही, रोखडोच आयलो. हय. दुयेंस जायना रोखडो जर पावत जाल्यार पेशंट रोखडोच बरो जाता. हेच दुयेंस आमचे कडेन 8-8, 10-10 वर्सां घेवन येतात पेशंट. मागीर तांकां सारकें जावपाकूय 2-3 म्हयने 6 म्हयने लागता. कळ्ळें? पण तुवें आतां रोखडोच आयलो म्हणून 5 दिसान टोटल क्युअर जालो. आतां कांयच प्रॉब्लम ना न्ही? आतां कांय प्रॉब्लेम ना डॉक्टर. आनी कशे हाल जाताले तुजे एक्चुअली सांग पळोवया कितें जाता? तकली हालयली अशी हालोवपा जायना. अशें करून हालयली जाल्यार आख्खें हालतालें सामकें घुंवण येवन पोट दिसतालें, इतलें जातालें. केदों काय वचोन बेडाचेर न्हिदल्यार पुरो जातालें. न्हिदोन रावन तकली पोंदाक घालून रावन दिसतालें सारकें. आतां अशें करून हालयल्यार बीन कांय जायना म्हाका. अशें करून घुंवण बी येयना आतां. इवन बेडीर सुद्दां टर्न जातना घुंवतालें सगळें. घुंवतालें सारकें घुंवतालें. इतलें जातालें त्रास सारकें. तुजे त्या दिसा कोण आयिल्ली तुज्या वांगडा? माय आयिल्ली? ना म्हणजे घरकान्न आयिल्ली. ती बी भियेल्ली त्या दिसांनी, हय, सामकी. म्हणजे जातली काय ना, जातलो काय ना सारको काय तरी. हय. आतां ती हॅप्पी आसा? हय, ती बी हॅप्पी, हांवूय बी हॅप्पी सामको. दोतोरान